बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कृपा, देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोमे आसूं. प्रितीच्या बाबा वडिलो भावतपुरी आमी सांत मानून घेवन आमच्या पातकांचो उगडास करून देवाचे आनी एकामेकाचे भोगसणे म्हणुया. ह्या मिसांत आमी मागता स्पेरांस आनी मिगेल फ्रांको ओतम्या पासत, लिओनोरा रोद्रिगीस ओतम्या पासत, रेदेंत सोज इंतेसांव पासत, अमार गोम्स ओतम्या पासत, पॉली फ्रांसीस आनी जेकलीन सोज हांच्या इंतेसांव पासत आनी जाकॉब आनी मारिया जोकीन फेर्नांदीस तांच्या इंतेसांव पासत. पॉली फ्रांसीस आनी जेकलीन आपल्या काजाराची 25 वर्सां मनयता, तांकां देवान साबार वर्सां आनी दिवची पूर्ण. हांव पातकी सर्वपदरार देवा आनी तुमकां बाबा वयल्यान असो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून मनान विचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जाय ती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या बसोन मागीर सदांच सांतवार मागीर सगल्या देवतां कडेन भोगता आनी तुमकां बाबा वयल्यान अशे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना. सर्वपदवेदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां पसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोमिया काकूत कर, कृष्णा काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. मोहिमेकूत सर्वपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा आमचो बाबाक बरो आसो आनी मोग चडय आनी तुवें भासायलाय तें चडोवंक आमकां फावो जावच्या तूं फॉर्मायताय तेजो मोग आमच्या काळजान पेटोवं. ह्या आमी मागता आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सभेत पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी आमचे मदेकांत आपले राजवटकी चलयत आसा सासणाच्या सासणान. आमेन. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, सर्वेस्परा सभे ताचे पदवेच्या बळान तुमी गोठ रावात. देंवचाराच्या सगल्या नाडपणाचेर जैत करून देवाची झुजाची हत्यारां घेयात. खरेंच म्हणल्यार रोगता मासाच्या दुस्माना लागीं आमकां झूज ना, पूण बरदाना लागीं अधिकाऱ्यां कडेन ह्या काळोखाच्या संवसारांत राजकारभार चलयतल्या लागीं अंतराळार वस्तू वस्ती करतल्या खोट्या आत्म्या कडेन आमचें झूज. देखून वायट दिसा तुमचें झुजूंक आनी घडटा तितले उपाय घेवंक थीर रावूंक तुमकां देवाची झुजाची हत्यारां घेवची गरज. देवाचें उतर हें, देवाचें बरोबरार. जबाब सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटा, सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटा, सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटा. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजी बोटां लोबारायेक आयती करता. जबाब सर्वेस्पोर म्हजें खडप हांव ताका वाखाणटा. तो म्हजो मोग, म्हजें कोट, म्हजो किल्लो, म्हजो तालूक, ढाळ म्हजो, शरण म्हजें, राष्ट्रांक तो म्हजे आदीन करता. सभा सर्वेस्पर म्हजें करो, हांव ताका वाखाणटा. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका, तो राजा सदय जावं. महिमा देवाक उत्सवी आनी शांती ताज्या इश्टान संवसारी. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुद्ध वर्तमान. फारिसियांतल्या कांय जाण येवन जेजूक सांगूंक लागले, हांगासरलो भायर सरून वच, तर हेरोद तुजो जीव काडूंक सोदता. आनी ताणें म्हणलें, वचात आनी त्या कोल्याक अशें सांगात, चोत्राय धर, हांव आयज वो फाल्यां देंवचार काडटा आनी पिडारोग बरो करता आनी तिसऱ्या दिसा म्हजो शेवट जोडटलो. तरी पूण आयज फाल्यां आनी परवां हांवें चलत रावंक जाय, तर जेरुजल्या भायर मरूंक एका प्रवाद्याक उठवना. जेरुजल्या जेरुजल्या, तूं प्रवाद्याक विवेशी मारताय आनी तुजे ठांय धाडलेल्यांक फातरायताय. कोबी आपल्या पाकोट्या तळा पिलांक एकठांय करतात तशें कितले फावट म्हूण तुजे भुरग्यांक बाळकांक एकठांय करूंक हांवें सोदलें, पूण तें तुका नाका जालें. चोत्राय धर, तुमचें घर पाड जातलें, तुमकां उरतलें. सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सदय अशें तुमी म्हणचो वेळ येसर तुमी म्हाका आनीक पळोवची नात म्हूण हांव तुमकां सांगता. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. सर्वेस्परा श्रेश्ठ रसरा तुका दिनवासता शलापणांत आमकां दिलाय दोन आमी तुका भेटयता. प्रितमेन दिला मनशाच्या वावरान केला जिविताचो उदक जातलो सासनाच्या सासनाक देवाक जय. सर्वेस्परा श्रेश्ठ रसरा आमी तुका दिनवासता शलापणांत आमकां दिलाय दोन लाखांचो रोस आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला मनशाच्या वावरान केला पीक पिवण जातलो सासनाच्या सासनाक देवाक जय. सुरेशपुरा देवाला आमी करून हे आमचे बलिदान सर्वबलिदान देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या घरले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमी तुमी चुकीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोहिमेवून देवा आमच्या बापा तुका भेटयता त्या देण्याचे तूं दया दीश घाल, अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं. हे आमी मागता आमच्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपंदरा सस्नाच्या देवा सरकारान सोदताय आमी तुका वाखाणून फावो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो मोगान आनी ताचें मरण समरोवता जिव्या बाबाटान ताचें पुनर्जीवनपण परगटता तीन वर्सां ताच्या मोहिमे मोठ्या पत्रेकता. देखून आतां देवता आनी भक्तां सगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 गवरांचो सर्वेस्पर तूं देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच भशेन खोश मरण सोसूंक वेचारी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खेयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच वरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातूंत पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान सासणीक मरणाचें रगत, पातकाचे बक्षरे मेळच्यात तुमचे पासत आनी सुमेस्त तुमच्या पासत तें मरतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुण करगोटिया जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उडो आनी समूर्ची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासता. आनी जेजूची कोण रगत सगल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलीप आमच्या बिस्प साहेबा, सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान कर. पुनर्जिवंतपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा म्हणीची काकणूक कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे कोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माई सागानी, तिच्या पुती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदूतार, आमचे गोंयचे सांत बागयोन जुजे वाज, बागयोन फ्रांसीस शावियेर आनी सरकारी कमानवल्यान ते सगल्या सादा भक्तां बरोबर सास्ताच्या सुखान तांकां वाडत. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वदार बापा, सर्व दौलत वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या समंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले मागणे बरोबर मागुया. आमच्या बाबा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बरोस आनी आमकां दाखणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्काय आमकां दी. सदीच्या सुखाक आनी आमच्या समंडरा जेजू क्रिस्ताच्या न्यान आमी बरो वचन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्वांतली सुटोय, सर्वांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचें दीश घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे ताका शांती दी आनी तूंच तिका कोटान सांबाळ, जो जियेताय रातून चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची कामना कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणान दाखयलेली सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूची कूड रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. ह्या वेळार ओत्मीक तरेन आमी जेजूक आमच्या जिवितांत घेवया. ओत्मीक कोमयाव. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सोगतां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बाबा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण गोड फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळ्ळा. तुजे खुणे रुपान आमी समर्पण घेतला ते ह्या जिवितांत सदां आनी स्वर्गार सपूर्णायेन आमकां मेळूं शकूं. क्रिस्तांव आमच्या सगळ्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उचलयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. मायेका.